It is a monsoon session. It is expected to be of at least 31 working days. आनी जेन्ना 31 वर्किंग डेज आमी हे बारीक सगळे प्रश्न आमी केले ते पुसा आमी जायते जावं क्वेश्चन आवराच्या वेळार आमचे इनजस्टीस जातालो, जायते अमेंडमेंट तेमी हाडले. एक प्रथा आहली की ऑपोजिशनाचे एक क्वेश्चन आनी रुलिंगाचे एक क्वेश्चन येतलें म्हणून तें चेंज केलें. जे डेटा आमकां आशिल्लो they only 5 years आमकां ते डेटा दिता. They are not giving us even under normal RTI application you can get for several more years. So the Congress party along with the India Alliance partners and all the opposition, I think we will have a joint strategy. Definitely we will all meet shortly and we will all work together. Through your medium I would like to tell the people of Goa and assure the people of Goa की लोकांक सगल्यांक जाय आमी एकठांय जालोले. आमचे मदें जायते मदें आमदारां मदें जोडी डिफरन्सीस आहाय ते डिफरन्सीस सोडून गोंयच्या बऱ्या पासत आनी गोंयच्या जे आमचो एक बरो फ्युचर जावपाक जाय. आनी हे प्रश्न जेन्ना आमी मांडटा आज सगळे आमदार स्टडी करून हिंगा येता, पूण थोडे मंत्री म्हाका दिसता जापो सारको दिना, डायवर्ट करता. So definitely now we seem to be seasoned a little. This is almost, we are almost in our third year now, and it is my duty as leader of opposition